चेर खूब जाण टिका करीत आसा. सो कितें सांगन दिसता तुमकां? युती आसा, BJP आनी MG युती आसा, पूण कांय जाण BJPचेच तुमचेर ही टिका करता MGचेर. मोगो पक्षाचेर खंयच्याय पक्षाचेर टिका जावप हें राजकारणांत चालूच आसता. आनी टिका ही खऱ्या अर्थान जावप जाय. खऱ्या अर्थान ही टिका ही जावप जाय. उगीच आपल्या फायद्या खातीर कोणाचेर टिका करप किंवा दुसऱ्याक कितें म्हणप हें बरोबर न्ही. हांव तुमकां पयलीं सगळ्यांक आज गोवा स्टेटूड डे गोंयच्या सगळ्या समाजाक आमच्या मोगो पक्षाच्या वतीन सगळ्या गोंयकाराक हांव गोवा स्टेटहुडाच्यो शुभेच्छा दितां. सो इलेक्शन आतां इलेक्शनाक एक 6-7 म्हयने उरल्या. सो आतां वातावरण तापतलें. आतां वातावरणांत लोकूय एकामेकाचेर कितें उलोवपाक लागतले. पूण हें प्रत्येक फावटी घडटा. आतां इलेक्शन आयलें की मोगो पक्ष सगळ्यांक दिसता कितें. पूण मोगो पक्षान महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान लिबरेशन जायसर आज पर्यंत कितलें काम केलां आनी कोणाचें केलां हें खरें पळोवपाची गरज आशिल्लें. बहुजन समाजाक कितें हिताय आनी सुखाय म्हणटाले ते भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या माध्यमांतल्यान सुरू जाल्ली. तें आजून मोगो पक्ष हो बहुजन समाजाचोच आसा आनी बहुजन समाजाचें कामूच करता. म्हणून आज आमच्या सारक्या कडेन सगळो बहुजन समाज सदांच चड गोंयचो आजून आमच्या बरोबर एट्रॅक्टीव आसा. अजून आसा, पूण MG पक्षाचो अजून पर्यंत भाऊसाहेब बांदोडकर आनी शशिकलाताई काकोडकर नंतर मुख्यमंत्री जावना. ना म्हणजे ताका खूब हें आसा. कारण MG पक्ष फायनान्शियली वीक आसा. काँग्रेस आयली, परत मोगोचे फोडपाक लागली, परत भाजप आयलो, मोगोचे फोडपाक लागलो. अशे मोठे पक्ष येवन राष्ट्रीय पक्ष येवन हें करता. पूण मोगो पक्षान आजून टक्कर दिल्ली आहा मोठ्या पक्षाक. त्याचें अस्तित्व आजून दवरिल्लें आसा. गेलीं 60 वर्सां मोगो पक्ष एका चिन्नार लडयता. सातत्यान आपलें अस्तित्व ताणें विधानसभेत दवरलां हें म्हत्वाचें आसा. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.